Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. मे म्हयनो लागलो तसो उदकाचो उणाव भासता. न्हंयांनी झऱ्यांनी भरिल्ल्या गोंयाकूय हें चुकना. मात उदकाच्या उणावाचेर डीडब्ल्यूडी मंत्री सुभाष फळदेसाय कितें म्हणटात तें आयकात. आतां माय तापलेलो आहा आनी तरी आसतना आमचें उदक जें साळावलेचें आसा तें सारकें रेगुलेट करपाक आमी सगळे प्रयत्न करतात, एडिशनल लायन्स घालतात आनी म्हाका दिसता येता ते 6 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता की आमच्या सगल्या गोंयान भितर उदक पावतलें, कारण एडिशनल आमी लायन्स ले करतात, एडिशनल ट्रिटमेंट प्लांट घेतात. We are also evaluating the proposals for getting mining pits water desalination करून आमच्या कोस्टल बेल्टाक, सो that आमचो हो जो रिक्वायरमेंट आसा तो कोस्टल बेल्टाक they should be self sufficient. We are trying to reach out to every household, every village, that we will get a tap water 24 hours. We get a cheapest water in Goa, that is 4.5 rupees per unit. One unit is equivalent to 1000 liter. If we buy two bottles of Bisleri, we will get a tanker full of water in that cost. तशेंच साळावली धरणाक लागून आपली मुळावी जमीन वगडायिल्ल्या सुमार 650 लोकांक 10,000 स्क्वेअर मेत्र जमीन दिल्या म्हूण मंत्री सुभाष सांगता. आमचे सगळे half of the Goa is fed by Seraulim and I we must thank all the Seraulim people जांणी आपली घरां दारां, आपली भाटां बेसां, आपली टेम्पल्स, आपले कुरीस, आपले इगोर्जो हे सगळे सोडून ते 650 people have been given now a plot of 10,000 square meters of area after 40 years. आम्ही त्यांच्या नावावर करून दिला. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.